हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळे गोंयकार केशाय तुमकां सगल्यांक स्वागत करता म्हगेले यूट्यूब चॅनलांक. आनीक हो व्हिडिओ तुमी एंड सयत चोयाय, कित्याक आतां कोण सबस्क्रायब केला तांकां तुमचें नांव काडटा, कोण बरे कमेंट्स मारल्याय तेमचे. आनी तेजे उपरांत हांव चिकन करी सारकें सिंपल वे करपाक तेवूय दाखयतलो. त्या खातीर हो व्हिडिओ एंड सयत चोयाय. पयलीं नांव सांगता रेनी फेर्नांदीस. बाबा तुका चड आनी चड देव बरें करूं. तुगेले बरे कमेंटा लागून आनीक बरें एनकरेज म्हाका आनी व्हिडिओ काडूंक म्हाका तशें करून हें जाता. नविदाद फेर्नांदीस, थँक्यू वेरी मच. तुकाय चड देव बरें करूं. बरें तुगे उतरांक, बरें तुगे हेका सपोर्टाक म्हाका. आनीक आरिता डायस, देव बरें करूं. आनीक बॉब BOB बॉब, देव बरें करूं तुका. कित्याक बरे कमेंट्स आनीक तुमगेले म्हाका चड उर्बा येता. तुमगे म्हाका म्हणजे व्हिडिओ आनी काडपाक नये. आनीक थोडेशे आहाय ते आंकडे तिंकडे म्हणजे कित्याक कितें कमेंट माताय. हांव तेमचें वायट ना, कित्याक तेमकां हांव कोण मागोता बरी बोलाक दिल्या पूण म्हण तांकां. आनी तेमचें मोरे मन उजवाड जावन दिया म्हणून उजवाडूं. आनीक दुसरी स्वाती मिलाग्रीन फेर्नांदीस, देव बरें करूं बाय तुका. आनी देवान तुका बोलाक दिवं. सिंथिया पेरेरा, देव बरें करूं तुकाय. अग्रिमा तुकाय. जॉस रोड्रिगीस, तुकाय देव बरें करूं बाबा. जिरोनिता ऑल्विरिया, अनेता डिसोजा, सगळ्या नांव काडा. जायत नांव हाय, जायत मेसेज येयल्याय. आनीक तुमी सबस्क्रायब केला, जायत जाणां सबस्क्रायब. आनी तेमची म्हणजे सगळीं नांव काडूंकूय जावपाना दिसता म्हाका, चड टायम लागतलो. आनी कोण आयकत तांकांय बोरींग जाता. पूण जावं, कित्याक हांव मुगे टायम घेवन तुमचें नांव काडटा मुको जाता तितलीं. हेर ओलें तें मागीर सांगतलो नांवां. बेटी रेबेलो, थँक्यू वेरी मच. दुसरी आनी एक सांगता, जेन्ना तुमी ही चोयताय तें कमेंटा म्हाका मातशें कळयाय, कित्याक म्हाकाय मागीर कळटा बाबा तुमी ही चोयताय तें गोंय चोयताय आनी ही चोयताय. तें म्हाका कळटा. इसाया डायस, रोजालीन फेर्नांदीस, गॉडविन फेर्नांदीस, मिली फेर्नांदीस, जायत नांव हाय ती आनी बेगीन जावपा न्हय खबर. रेमेडियो सावियो पेरेरा, फातिमा बेप्तीस, कोसेसांव फेर्नांदीस, मिंगेल्यो फेर्नांदीस, इजाबेल मिर्गुलियांव, जॉय, अग्नेलो फेर्नांदीस, देव बरें कर तुमकां सगल्यांक. सिल्वेस्त्रो कार्दोज, आनंद गौडी, तुकाय बरें कर बाबा. आना मोंतिरा, अग्नेलो डिसा क्रूज, मुगे मातशें हें प्रोनावन्सिएशन मातशें हें जाल्यार म्हाका बोगसण करया. एक पाट मुगे मातशें चुकोता ना न्हू. रिच फ्रॉम कलांगूट, तेणें म्हाका सांगिल्लां रिच म्हूण तेणें, पण कलांगूटच म्हूण. हांवें त्या खातीर कलांगूट म्हूण म्हणलां. अलेसिया मेंदीस, MJM म्हूण तें हांव मागीर नाका शॉर्ट फॉर्म थिंग आहा MJM. शेल्डन सिल्वेस्त्रा, देव बरें करूं. मिस्टर पेरेरा, जॉर्जिना फेर्नांदीस, मिल्गुरियांव फेर्नांदीस, पीटर मेनेझीस, मार्लिन संस्कृत रिवितो, एलेक्स, जय दामोदर 99 आनी म्हूण आहा तेगे नंबर. ओके, देव बरें कर तुका बाबा. देवान तुमकां सगल्यांक बोलाक दिवची. आनी हेच भाशेन मुगे व्हिडिओ चोवपा तुमकां उर्बा येवची. संस्कृत पायगुरियेकार, मातशें प्रोनावन्सिएशन मातशें तेगे उतरां उलोवपा येयात मातशें. एन जोस फेर्नांदीस, जेम्स गोसाल्वीस, सिंथिया फेर्नांदीस, and
फार्निको सगल्यांक देवाको मागोता तुमकां सगल्यांक देवान बरी बराक दिची आनी तुमगेलो सगल्यांलो फुडार बरो जावंच म्हूण आनी हेच भाशेन म्हगे व्हिडिओ तुमकां चोवपाक आनी उर्बा येची आनी तुमकां सगल्यांक देवाक कोण राती चोयता तेमकां गूड नायट आनी कोण सकाळ चोयता तेमकां गूड मॉर्निंग कोण दनपार चोयता गूड आफ्टरनून म्हूण इतल्यान म्हगे व्हिडिओ काबार कोता आनीक आनी फास्ट आनीक हे व्हिडिओ घातलो दुसरे भाशेचे पूण ते वळट मातसो टायम लागतलो घालपाक कित्याक म्हाकाय मातशें टायम मेळना हांव मातशें बिजी आसता पूण ते आसतना हांव मुगे कितें जाल्यार कितें घाता आनीक जाय जाल्यार म्हाका कमेंट घायल्यार तुगे भुरगेपणी आनी स्टोरी घाल म्हूण तुम कमेंटां म्हाका घाले तुम खरें तुमकां आनी स्टोरी मुगे भुरगेपणी जायती स्टोरी आहा मुगोडे थोडीशी ना व्हडली आहा ती काणी मुगे भुरगेपणी कशें कोन्न जिवीत हें केलें तें आनी जायतें आहा तुमकां सांगपा जाय जाल्यार तुमच्यांनी कमेंटां म्हाका हें कोचें फुडें एटलिस्ट 200 जाणांगे तरी म्हाका कमेंटां येयली जाय तूं घाल म्हणून जाल्यार हांव घातलो नाजाल्यार हांव घालपाना आनीक तुमकां आनी एक सांगता जाय जाय जाता हिंग काम आहा ह्या म्हणजे हिंग सोय सांगो जाय तुका हिंग काम आहा कितें हिंग येन ट्राय केलें जाल्यार मागीर कळटा काम मेळटा कितें हिंग जायत आनी गोंयकार येयल्याय जाय जाण आनीक एकोमोडेशन आतां हिंग येयलें जाल्यार म्हज्यान हेल्प करूंक जाता कितें जावं तुमकां मेडिकल कार्डाक जावं तुमगेलें जीपी हेका जावं PPS हें कितें बँका हें करून तें म्हज्यान कितें करूं जाता आनी कितें रूम बी मेळटा जाल्यार लागून हिंग हें करून ते हिंग एडवान्स सोदताय पयलेंच एडवान्स आनीक डिपोजीट सोदताय ते बगत ते तुका हें कोनाय कळ्ळें तुमकां हिंगा आमगे गोंयांत थोडे आसा हांवें पयलीं व्हिडिओ चोयलो म्हणलां तेमचें पोट केन्नाय भोंवना काम कोताय वयल्यान आनीक बिस्तो रूम दाखोवपाकूच कोण 100 घेताय कोण 300 घेताय मुको 300 घेयल्ले एक बायलेन 300 घेयले तो रूम सोदच्या लागून भितर वोसोन दिवपाक ना सकयल रावन गेली ती मुकोडे बेगीन दी म्हूण पयशे इतूकी तांकां आसा पयशांची इतूकी मिनोत कोन्न देवान तुमकां काम दिलें देवा तुका म्हूण तें काम कोन्न कोणाक गोंयकारांक कोण येता मजबुरी तेंचो फायदो काडटाय लोक बाळ गोंय सोयत रीण काण येता कितें आपल्याक कोता म्हूण वयल्यान हिंगेन तांकां आनी प्रेशर न्याय येयले म्हणटा ते कोण आपल्या रूम दिता दिचे पडाय ते पयशे कित्याक कांय आयडियर आसना न्याय येता त्या मनशाक कांय खबर आसना हिंग जाय जाण गोंयकाराय पयशे घेताय रूम दाखोवपाकूच इतूकी तेका म्हणटाय ग्रिडी म्हणटाय तेका तेसो एक म्हणटाय ग्रीडनस आस चड आस मेट्ट ते पावनाय न्हू देवान काम दिलां द्या तुमकां म्हूण तें काम कोन्न कोणाक जात जाल्यार हेल्प करता हांवें कितले जाणांक रूम दिले ना न्हू हांवें पयशे घेयले नाय आनी तुमकां कितें मेडिकल हें कोता जाल्यार तुगे हें कोता जाल्यार पयशे घेताय बँका अकावंट ओपन करून दिता जाल्यार पयशे घेताय कितें 25 युरो घेताय आनी कितें घेताय असो मनीस आहाय हिंगा ना न्हू आसाय हांव एक नया पयशे म्हाका तुमगे कोणाला कांय पयशे नाका मुको जाता हांव हेल्प करपी तुमकां तशें करून कांय प्रॉब्लेम ना पूण हिंग सोद म्हज्यान काम आहा तें ना तें म्हज्यान केश सांगो आतां सांगाय म्हाका हांव कांय एजंट न्हू पूण हांव आमगे कंपनी लागून एक पाट ते म्हाका सांगता आमगे मॅनेजर कोणें आसले तेवढे हांव केलें हांवें लायले लागून काम आयकल्याक लायले ना न्हू हांवें हिंग हेल्प केला ना न्हू मुको जाता हांवें केलां हांवें पयशे घेतले नाय कामां लायले जाल्यार हिंग कामां लायचे लागून पयशे घेताय म्हाका कोणाले कांय एक नया पयशे लागून नाका हो जाण कमेंट अशें तशें घाताय पूण हांव म्हाका आसना ते हेजी मुको म्हज्यान कोताले म्हज्यान तशें करून पयशे करूंक जाताय ना न्हू पूण हांवें कोणाले एक नया पयशे घेयले ना हिंग मुको जाता मेडिकल कार्डा लागून हांवें जाय जाण हेल्प केलां मेडिकल कार्ड कितको एप्लाय कोताय तें आनी कितको जीपी कार्डा कितको एप्लाय कोताय तें म्हाका देवा कृपेन सगळीं कार्ड मेळ्ळो हांवें जीपी कार्ड PPS कार्ड जावं मेडिकल कार्ड जावं मागीर युरोपियन हेल्थ इन्शुरन्स कार्ड जावं तें लागून हांवें मुगे तकलेन हांवें उजा करून हांवें एप्लाय करून हांवें घेयलां आनी दुसरे सुवातेर आनी कोण म्हाका घाताय ही विजा लागत ती कंट्री घाल म्हूण तोय बी व्हिडिओ काडटो हांव वेरी फास्ट ही विजा जाय विजा ऑन अरायवल दुबय तुगे वयन विजा ऑन अरायवल तुका 90 days कितें रावं कितें मेळटा अशें कितें आहा तें हांव मागीर काण घालता
इतल्यान देव बरो कर म्हणटा तुमकां. थँक्यू वेरी मच आनी गूड नायट. A few moments later. आतां फ्रेंड्स तुमकां दाखयता हें चिकन करी. सारकी सिंपल आनी इजी. कोण स्पेशली बेगीन टायम ना फास्ट करपाक जाय तांकां. हितूंक हांवें 3 बटाट घायले, 2 बटाट बेश्टे हेजे धंय आनी 1 बटाटो तुगेलो तांबडो. पियाव कातोला, गार्लीक, जिंजर आनी टमाट कातोला. आनी आतां पोटाट कातून उदकाक घालून हाय कळ्ळें. आनी हितू हांवें आमसाण सायडीन काडूले आनीक एलायची केली, एलायची न्हू तिकी आनी कालाफुरां आनीक बडिशेप थोडी काडूल्या. आतां हें आयदन गरम कोता आनीक तितून थोडेंशें तेल घायलां. आनीक तेल गरम जाले उपरांत हांव म्हगेले ते आख्खो मसाला आहा तो घाता. सिनेमा स्टीक आनी लवंग आनीक बडिशेप थोडी बडिशेप घायलें. हांव बडिशेप नाल्यार जीर लेगून घाता कित्याक ती एकदम बरी गॅसा बीस तूं गॅस बीस जायना. तेका लागून ते हांवें घाता थंय गरम तेलांक. तें मातशें हें जालें म्हणटरीच हांव तेजे उपरांत मागीर गार्लीक आनी जिंजर घाता. चॉप केलो आहा तें चॉपाक केलो आहा तें घालपाचें. मातशें हें जावपा जाय तें. हय. आतां हांव गार्लीक आनीक जिंजर चॉप केलो आहा तें घाता. तें बरें मातशें शिजयता. मातसो पियाव मातसो वायट ट्रान्सपरंट जावपा जाय तो. मातसो ट्रान्सपरंस कोत्ता मातशें मूव एस कोत्ता तो. ते मागीर हांव हें करून मातशें तें धांपिता. कित्याक धांपिल जाल्यार मातसो सॉफ्ट जावन येता तो, ट्रान्सपरंट जाता, मातसो मूव जाता. सारको हांव ब्रावन करूं वचना कित्याक हें शॉर्टकट मात हांव. आनीक बरी घोस्ताची कडी बरी जाता. तितून हांव आमसाण घेता. म्हाका मातशें आंबट जाय आनी हांव चड दाट कडी कोना. म्हाका मातशी पातळ म्हाका लायक जाता. चड दाट म्हाका लायक जायना. तुमकां दाट जाय तुमच्यान दाट करूं जाता. मातसो हें केलो आनी तेजे वयल्यान मागीर हांव आयदन धांपिता आनी मातशें हें कोता. आयदन धांपून मातशें स्लो फायराचेर हांव तें शिजयता. तें म्हणटा आख्खो काड मातशें हालोवपा जाय. आनी तेजे उपरांत मागीर टमाटा बारार तें हांव आमसाणी घाता. हांव आमसाण उदक घालूं वचना, डायरेक्ट आमसाण घाता. तें हें आहा तें काटा कितें बी आहल्यार आनी तें आमचट साफ करून तितून घाता. आतां हें बरें मोव जावं पसून हांव मातशें शिजयता तें. गरज पडल्यार थोडें उदकूय घायलें. तेजे बारात मसालो केलो आहा मगे रेडी. गरम मसालो मागीर तो हें मिक्स मसालो आहा तो हांवें एक दोन टी स्पून घायल्यार पुरो. ते 2 टीस्पून हितून घायलें. आनी चिकन हांव पयलीं मॅरिनेट 1 किलो चिकन हाडलें. वोद कातोलां आनी वोद मॅरिनेट केलां हांवें दवरलां. मसालो बिसालो लावन दवरलो आहा मॅरिनेट करून ओवरनायट. तें हांवें दवरलां आनी डिपान दवरलेलें. तें मागीर जाय त्यो तुज्यान करूं जाता. 1 किलो हाडलें एकलो आहा जाय तूं 1 किलो हाडलें तें कातोलें तेका मॅरिनेट केलें वोद केलें सेपरेट हाफ किलो केलें. आनी ती मॅरिनेट करून मीठ बीठ घालन तेका मसालो बिसालो घालन तुगेलो गरम मसाला मागीर तुगे हळद जिऱ्या पिठो थोडो आनीक तेशें करून आनीक तें मॅरिनेट करून दवरपाचें. आनी तुका जाय जाल्यार तेशें कॅचअप घालूं तितूंक बरें आनी घोस्ता बरें जाता. तें मॅरिनेट करून फ्रिजीन डिपान दवरपाचें. आतां हांव दाखयता तुमकां आतां. हें धांपिल म्हणटरी बरें मातशें शिजोवं जाय तें स्लो फायराचेर. फास्ट केलें जाल्यार सकयल लागोता हांडी सिंधीत दवरपा जाय. हितून तें आतां मीठ हेजें घायलें हेजेशें मीठ घाता. थंय मीठ घायल म्हणटा चिकन हांवें तें मॅरिनेट केल्लो आसलो तें चिकन घायलां. चिकन घालन मातशें हें कोता तें मातशें हें आहा तें डिपान तूं काडो तें आदल्या दिसा काडून दवरलें डिपांतलें फ्रिजीन सकयल काडून दवरलें. तें आतां हें करून मातशें हें करपा जाय
आनी तेजे उपरांत ते बटाट घातो हांव कांदो कातून दवरलो आहाय ते. येते आनी बटाट कितें बटाट आनीक हे बटाट आनी चिकन म्हळ्यार मोटे कातले ते दोनी बाराबर जाताय ती. 1-2 मिनटां लागून मागीर बटाट घाल्यार तूं बटाट आनी चिकन ते बराबर शिजताय. कित्याक चिकना लागून व्हड टायम लागना ते ब्रॉयलर न्हू ते रोखडे शिजताय ते. पूण ते आनी बटाट बराबर घायले शिजोवंक. कित्याक म्हाका बटाट लायक आहा, म्हाका केसलेय काम बटाट घाता. तुमकां लायक ना जाल्यार तुमच्यान बटाट घायना आसतना दवरूं जाता, पूण म्हाका बटाट लायक आहा. आतां हे मातशें शिजयता आनी तेजे उपरांत मागीर गरम उदक घाता हांव. म्हाका गरम कितलीं गरम उदक आहा थिंगा हांवें केल्लें रेडी केलो आहा तें हाजें घाता. थंय गरम उदक घायलां जाय तितलें घाल. तुका दाट कडी जाय जाल्यार उणी घाल उदक तशें कांय ना. आनी तेजे उपरांत हांवें मागीर थोडोसो कॅचअप घायला. जरासो कॅचअप घायला कित्याक म्हाका आंबट मातशें गोड आनी तीख तेशें करून म्हाका लायक जाता कडी. ही सिंपल कडी कित्याक कांय व्हड टेंशन ना. कडी रेडी जाली थंय. कडी जाली तेजे उपरांत आतां कितें करपाचें जेवपाचें. आनी कितें करूं जाता. येतय आतां हांव जेवण मागीर हांवें तयार करून येतय जेवपा लागलोलो घान काळान. म्हाका कितें पिकल जाय पडटा. हांव केसलें म्हाका पिकल घेता. कोडचोय काय बरें जालें तेचो कलर लागून काय बरें येयला आनी बरी लागता.